एक्चुली आमचे शिरेंतले पळोवपाक गेल्यार 21 केसीस आशिल्ले, ते सगळे 21 केस रिकवर जाला. वॉर्ड 1 फोर केसीस आशिल्ले, तेय रिकवर जाले इंदिरानगर. आनी वॉर्ड 4 आहा ते सात केस आहा, ते कंटेनमेंट झोन आहा सद्या. आनी वॉर्ड 11 म्हणटा ते आतां टोटल 20 केस आहा ते. सो वॉर्ड 11 आनी वॉर्ड 4 म्हणटा ते कंटेनमेंट झोन आहा. टोटल 27 केसीस इंदिरानगरान आसात. एक्चुली वॉर्ड 11न कितें जालें, वॉर्ड 1, वॉर्ड 4 म्हणटा ते आमी कंट्रोलान दवरले. वॉर्ड 11 जे आमी म्हणटा ते थोडे केस मेळ्ळेले, सो आमी आनी टेस्टींग केल्लें शेनवारा, एटलिस्ट 37 काडलेले आनी तेजेसून आमी कॉन्टेक्ट ट्रेसींग करून आनी 15 केस मेळ्ळे. ते दीस खूब केस मेळ्ळे म्हणून आमकां बेगीन ते कंटेन करूंक मेळ्ळे. सो आमी तेय आतां कंट्रोलान आहा वॉर्ड 11. आनी आमी रेगुलर फिवर आनी कॉफ केसी ते आमी चॅक करता.